डायरेक्टर GSIDC मॅम अनिता तिळवे, तुम्ही बी माचेर येऊन बसका घेवची. कला आणि संस्कृती संचालक श्री सगुण वेळीकर टेको मेवळना जाल्यार हांगा आमकां मातशें कुस्तार पडटा आसले कमी टायमा भितर हे कंप्लीट करपा खातीर. सो त्या खातीर गोंय सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमी हे वास्तू हांगा उबी केल्ली आसा. सर हांकां वयता. सो तर ह्या निमतान हांव तेंचेय स्वागत करता. कला ही एक अशी असा की जी सगळ्यांक आनंदित करून सोडटा आणि दुसऱ्याकय स्वताक आनंदित जाता आणि दुसऱ्याकय आनंदित करून सोडटा. आणि हितूंतल्यान आमचे कला आणि संस्कृती मंत्री वमानीस 2 डॉर्मेटरी आसा. आणि सांगपाचें म्हणले हांगा हांगचे ह्या वाठारांतले शिक्षणाकय भर दिवपा खातीर ह्या वास्तूक लायब्ररीचें प्रोविजन केल्ल्यान आयज सीएमाच्या हातीन तेजे उक्तावणूय जाल्ले आसा. सो त्याच बरोबर मॅडम सारा नायक देसाय हिकाय हांव वेलकम करता. त्याच बरोबर ह्या वार्डाचे काउन्सिलर वेलकम करता. विधानसभेचे सभापती श्रीमान रमेशबाब तवडकर, आमचे इष्ट आणि पर्यावरण खात्याचे मंत्री आदरणीय अलेक्सबाब सिकेरा, माझे मित्र आणि नावेली मतदारसंघाचे आमदार श्रीमान उल्हासबाब तुयेकर, ह्या म्युनिसिपल काउन्सिलाच्यो अध्यक्ष, विंगड वाठारान आयिल्ले सगळे म्हजे कलाकार, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो परत एकदा नमस्कार आणि काणकोणकारांचे अभिनंदन. काणकोणकारांच्या प्रेमापोटी काणकोणकारांचे कलाकारांचे एक वर्चस्व उभारून दवरपा खातीर ज्या संकल्पनेंतल्यान हे जाणापासून आभार व्यक्त करतो एज अ कला आणि सांस्कृतिक मंत्री ह्या नात्यान. जर जमीनूच जर नाशिल्ली जाल्यार म्हाका दिसता हे कला मंदिर जे आसा, रवींद्र भवन जे आसा ते आज आमकां पळोवपाक शक्य नाशिल्लें. आणि म्हणूनच गोंयच्यो काणकोण हाचो वाठार हो सदांच साहित्यिकांनी आणि खास करून म्हणजे नाट्य कलाकार, त्याच बरोबर संगीत आधार केले नंतर जो जन्मताच खंयचो एक कलाकार अशे तरेच्या व्यासपीठाचेर आपली कला सादर करपाक शकपाना. ज्या वेळाचेर त्यांच्या भागान आमी अशे तरेचे स्टेजी माची आमी उबारतले, तांकां आमी संधी प्राप्त करून दितले, त्या वेळाचेरूच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी करपाक शकतले. आणि म्हणूनच म्हजे कला आणि संस्कृती खातें आज बारीक बारीक गट जे आसात ते स्वयंसहाय्य गट आसूं, मागीर त्याच प्रमाणे आमचे नाट्य संस्था आसूं, संगीत संस्था आसूं, हांकां मानधन दिवपाचो प्रयत्न करतात. काणकोणकारांचीच न्ही तर की जो आजचो जो युवा दमाचो कलाकार जो आसा, मागीर तो खंयच्याय क्षेत्रान आसूं, तो आपले स्वताचे व्यक्तिमत्व तातूंतल्यान घडयता. ताका एक वेगळो मार्ग ताका स्वताचे करियर घडोवपा खातीर मेळटा. आणि म्हाका दिसता आज खूब आमचे तरणाटे जे आसात ते नशीबवान जावन आसात की अशी तरेची मंदिरां आज तेंचे सेवे खातीर आयिल्ली आसा. हांव चड कांय उलोवपाना, तुमची हांव रजाय घेतलो कारण मुखार एक कलाकारिणी कार्यक्रम आसा बरोबर 3 वरांचेर. कोणी गैर म्हणून घेवची न्ही, हांव येयलो आनी बेगीन गेलो अशें म्हणून. पूण हांव तुमचे भेटी खातीर हांव परत येतलोच येतलो. काणकोण हांव परत येतलोच येतलो. कारण ज्या वेळाचेर हांव ह्या कला मंदिरान हांवें पांय दिलो आणि तुमचे सेवे खातीर हांव निश्चित येतलो. कारण म्हाका फक्त म्हजें नाटक तुमकां दाखोवपाक ना. म्हजें नाटक एक कलाकार आणि एक मंत्री आसून सुद्दां तिची सेवा करप हे खूब महत्वाचें आसा. आणि म्हणूनच आज जी उर्बा घेतात, कारण आमी सदांच म्हणटा आमी व्यसना पासून आज पयस रावपाची गरज आसा. व्यसन जर मुक्त जर जालें जाल्यार नाटक म्हणू नाका, संगीत म्हणू नाका, भजन म्हणू नाका, या स्वतःचे व्यक्तिमत्व फुलोवपा खातीर व्हरपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज आमी आज मुखार वचपाची गरज आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो की कलाकार हो एक खूब श्रीमंत जावपाक शकता. आणि म्हणूनच कलाकार जर मुखार जर वतलो, एक ल्हानशें उदाहरण तुमच्या मुखार हांव दितां. कलाकार म्हणून हांव चित्रकाराचें एक उदाहरण दितलो. म्हाका दिसता बरेचशे जाणांनी पाब्लो पिकासो ह्या चित्रकाराचें नांव आयकलां आसतलें.
पाब्लो पिकासो हो जगातलो एक सर्वोत्कृष्ट असो चित्रकार जावन आसा. अमेरिकेच्या न्यूयॉर्कच्या शहरात एक गेली तेन्ना वेळाचेर ह्या चित्राचे मोल आशिल्लें वट्ट 30 लाख रुपये. ते चलीत धावत धावत परत एकदा पाब्लो पिकासो गाठलें आणि तेणी सांगलें, सर म्हाका तुजे कडल्यान चित्र कला शिकपाक जाय. ताणें विचारलें कारण कितें, तर ते सांगपाक शकना ह्या हांव समाजाचो लिडर जावन आसा किंवा ह्या भौसाचो पण लिडर जावन आसा. भौसान जर स्विकारलो जाल्यारूच म्हाका दिसता आज तो लिडर जावपाक शकता. आणि म्हणूनच हांव इतलें म्हणटलो की लिडरांनी डिलर जावचे न्ही, ते वेवसायावर वचपाक जाय. हो कबड्डीचो खेळ न्ही, कबड्डीच्या खेळान कबड्डीच्या खेळान पांय धरतात आणि केन्ना पांय धरून ओडटात, पण फिनिश लायनीन तोच पावता ज्याचे भितर तकली आणि ताकद आणि सगळ्यांक घेवन मुखार वता, तोच मुखार वतलो. हांव खेळ आणि कला ह्या दोन्ही क्षेत्रां कडेन वता आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की आजचे रवींद्र भवन हे काणकोणकाराक आमी लोकार्पण करतात. जे 2017-12 हे जे फाउंडेशन घातिल्लें आशिल्लें तप 12 वर्सां लागली. काही वेळ लागलो आसतलो, पण केन्ना काही गोष्टी घडोवन येवपा खातीर तितलोच तो वेळ जाय पडटा. हे वेळी तांचे हांव खूब कला आनी संस्कृती खात्याचे वतीन ताजे हांव खूब आभार व्यक्त करतलो आणि तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. रवींद्र भवन काणकोण हाच्या उक्तावण सोहळ्याक आमी सगळे मोठ्या संख्येन जमिल्ले आसात. आजच्या समारंभाक पर्यावरण मंत्री आदरणीय अलेक्स सिकेराजी, नावेली मतदारसंघाचे आमदार आमचे मित्र बाबूलाल तुयेकर, ह्या भागाच्यो नगराध्यक्षा बाय सरा देसाय, ह्या भागाचे ह्या वॉर्डाचे नगरसेवक बाब रमाकांत नायगांवकर, एग्रीकल्चर खात्याचे संचालक बाब संदीप, तशेंच आमचे बायडर्सचे MD आमचे प्रदीप सर मुखादम, JSLचे MD बाबा षडकोणकर, कला आणि संस्कृती खात्याचे संचालक बाब सगुण वेळीप, उपसंचालक बाब मिलिंद माटे, तशेंच उपाध्यक्ष बाब सर्वानंद भगत, मोठ्या संख्येन जमले आमचे नगरसेवक, पंच, सरपंच, सबंद गोंयभरांतल्यान आयिल्ले आमचे वेलविशर्स, काणकोणांतले सगळे आमचे कार्यकर्ते भावनो भयणीलो. आजच्या समारंभाक हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे मान्यवर आनी तशेंच हांगा उपस्थित आशिल्ले सभागृहांत उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे सगळे टमाक म्हणजे 2022 सालाक आमी निवडून येतकच आमी सबंद काणकोणच्या सगळ्या प्रकारच्या लोकांक आमी अपील केलें, एक आव्हान केलें की आमी राजकारणात किंवा अन्य क्षेत्रामध्ये एक मातशे हेवेदेवे आशिल्ले सुद्दां लोकांनी आमी काणकोणच्या विकासा खातीर आमी एकठांय येवया असो एक प्रकारचे एक उलो सबंद काणकोणच्या लोकांक आमी मारलो. आणि ताचो एक संकल्प आमी केलो काणकोणचे विजन आनी मिशन की आमी तातूंत म्हणलें की 2030 पर्यंत काणकोण खंय व्हरून वयता अपील जो आसा न्ही आमी आमच्या सबंद गोंयकार जनते समोर केलो. आनी तेच करता आसतना की आमी 2030चो संकल्प विचार करता आसतना 2030 उपरांत जे काणकोण खंय आसपाक जाय आनी तेच करता आसतना 2047 उपरांत जसो माननीय मुख्यमंत्र्यान गोंय खंय आसपाक जाय असो जेन्ना विचार जेन्ना करता त्या वेळाचेर आमी विचार केलो की आमचें काणकोण खंय आसपाक जाय हाचो विचार आमी करपाक जाय असो एक संकल्प आमी केलो. पयली सुरवात केल्ले तातूंत एक विशय म्हणटा तो की काणकोणच्या कलाकारा खातीर म्हणजे आमी 2012 निवडून येवचे पयलें त्या वेळाचेर विचार करताले आमी की काणकोण कशें मडगांव रवींद्र भवन जालें, वास्को रवींद्र भवन जालें, सांखळी रवींद्र भवन जालें, अशें फोंड्याक जालें. आनी काणकोण अत्यंत दुर्गम भाग जो आसा आनी त्या भागांत आमचें कला भवन आसपाक जाय. तेरा म्हज्या बड्डेच्या निमित्तान आमी सगळ्यांनी आनी ते म्हणजे त्याच वेळाचेर नवीन कायदो म्हणजे लँड एक्विजिशन आमी हाज्या पेक्षा चड जमीन जाय आशिल्ली आमकां जवळ जवळ 12,000 आमकां लँड जाय आशिल्ली. पण त्यानंतर त्या सगळ्या कचाट्यामध्ये ते साधारणशे 2 वर्सां गेली की विषय रिजॉल्व कसोच जायना आनी त्या म्हणजे पयलो डिझायन केल्लो तोय आमकां केलो 2दां डिझायन करचो पडलो आमकां. आनी त्यानंतर
मग GSID 17 जे आसा डिसेंबराच्या कालखंडात आमी ताचें फावंडेशन सोडून घातलो आणि नंतरच्या कालखंडामध्ये कोरोना ह्या सगळ्या गजाली भितर तोय प्रोजेक्ट अडखलो आणि तब्बल 7 वर्सांनी हो प्रोजेक्ट आज कंप्लीट जाता आणि ताचो गर्व आमकां सगळ्यांक आसा. एक सुंदर असो प्रोजेक्ट म्हणजे काणकोण विजन आनी मिशन कन्सेप्टा भितर आमी केल्यो, पण आज तें करता आसतना आज हरीश बाबा एक सांगतात त्या वेळेस तुकाय आमी तिखट शब्दांत केल्यान उलयले आसले, आमी माफ करता काणकोणकाराक की तुजें आशिल्लें न्ही, पण आमी ह्या लोकांच्या हाचे खातीर आमी कांय म्हणलेलें आसतलें, पण आज तितल्याच प्रेमान तुका तुवें तें कंप्लीट केलें आनी म्हणून तुका आमी आमच्या वतीन तुका शाबासकी दितले. आज हांगा माननीय मुख्यमंत्री आसा दोतोर आमचे काणकोणचे संदर्भांत दुसरो विशय आमी म्हणजे ताका पाठपुरावो फाटल्या 2 वर्सां केलो आमकां हायवे जो आसा हे आमचें एक सगळ्यांचें स्वप्न. म्हणजे एक काळ जे लोक म्हणटाले काणकोण ते कोण जाणा, म्हणजे करमल घाटच्या पलीकडे ते आसलें, पण आमकां हें काणकोण कोण तें जाणा हातूंतल्यान आमकां सगळ्यांक भायर काडचें पडटलें, काडपाक जाय आमकां. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज कला मंदिर आसाच, पण दुसरो अत्यंत म्हाका दिसता आमी सगळे प्रकारचे प्रयत्न तुमी करता आमीय करतात. त्यामुळे आज तुमी आमकां एक आश्वासन दिवचें किमान 6 म्हयन्या भितर हो की आमचो हायवेचें काम सुरू जातलें आनी फुडल्या 2 वर्सां भितर कंप्लीट जातलें हें आश्वासन करता. निश्चितपणे जाता कांय पूर्ण आमचें सरकार केंद्र सरकार आनी गोंय सरकाराच्या पुरायपणान विश्वास आसा. आज म्हाका दिसता की ज्या तरेन आमी काणकोण म्हालांतलो की सगळ्या प्रकारचो विकास आमी विचार करता, म्हणजे कांय वेळाचेर आमचे विरोधी कार्यकर्ते आमी दाखोवन दिता, म्हणजे कांय समस्या आसा त्यो आसा आमी मान्य करता. विकास जातलो जायत न्ही, सगळ्या प्रकारचे गजाली आसपाक जाय, विरोधी सुद्दां तांची भुमिका तितली सकारात्मक आसपाक जाय, आमी तांची सकारात्मक भुमिका मानून घेतली आसा. आनी ती भुमिका म्हणजे आजच्या काळांत तरी म्हाका दिसता आजच्या म्हणजे आज क्षणीक तरी की काणकोणाची उदक दिवपाची म्हणजे 2 धरणां आसा म्हणजे, आनी ही 2 धरणां तुडुंब आमची भरलेलीं आसा. आमकां 24 तास उदक दिवपाची क्षमता ह्या दोनी धरणां मदीं आसा. अशें आसतना सुद्दां आमी थोडेशें आमचें फाटल्या काळामध्ये आमचें PWD खातें ताजे वयल्यान सगळ्यांक आमकां आनंद जाता. आज गोंयांत इलेक्ट्रिसिटी संदर्भाचो अंडरग्रावंड कन्सेप्ट जो आसा तो ज्या तरेन आमी काणकोणाक हाडलो आनी आज आयच्या घडीक जे आसा न्ही की 100% जे आसा न्ही काणकोण मतदारसंघ आसा अंडरग्रावंड जो आसा न्ही तो कंप्लीट जातलो फुडल्या 3-4 म्हयन्या भितर. मग हें ज्या तरेन म्हणजे सरकार पयशे खर्च करता सरकार पयशे सकारात्मक दृश्टिकोन जे आसा न्ही काणकोण खंय दवरलो जाय जाल्यार म्हाका दिसता की जे आमी जे विजन घेवन तें फुडें वता म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतींत आनी ज्यो गोश्टी आमकां अपेक्षीत आसा त्यो गजाली संदर्भांत की सरकारचो जो हातभार आसा सरकाराचो सकारात्मक दृश्टिकोन आसा निश्चितपणे 2030 नंतर आमी काणकोण वेगळ्या दिशेन आमी पळोवंक शकतले करूंक शकतले हाचो पुराय विशय आसा. आमच्या समोर जो आसा सगळ्यांत मोठो प्रश्न आसा तो मनशाचो विकास. हो विकास आत्ता सद्याक आमकां आनी सादारणशे 80% लोकांची भुमिका आसा. एक तर स्थितप्रज्ञ आसता, एक तर नकारात्मक आसता, एक तर डिस्ट्रक्टीव आसता आनी त्यामुळे आमचे सगळ्यांचे 20% जे लोक आसा तांची जबाबदारी आमी वाडटा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां 20% लोकांची भुमिका आमचो सकारात्मक दृश्टिकोन जो आसा खूब लोकांचे आसा वेळ ताचो खूब जाल्लो आसा. त्यामुळे आजच्या क्षणांत तरी आमी ह्या रवींद्र भवनाच्या जे उक्तावण सुरवातेच्या ह्या वेळाचेर आमी याद जाता ती मनोरभाची तांणी त्या वेळाचेर आनी त्या वेळाचेर की आमचे दोतोर जे आसा वायस चेअरमॅन आशिल्ले GSIDचे म्हणजे तांणी त्या वेळाचेर म्हणजे आज ते मुख्यमंत्री आसात म्हणजे तांणी वायस चेअरमॅन म्हणून तांणी सुरवात केलें काम आसा तांणी आज मुख्यमंत्री म्हणून जे आसा ते पुराय करपाची संदी आनी सुंदर प्रोजेक्ट म्हणजे दिलें. आमी काल मुद्दम जे आसा त्या जमनीचे ओनर जो आसा तांणीच ह्या हाजी पुजा करची असो आग्रह आमी धरलो आनी तांणी बाब शाबू आनी तांणी तें मानून घेतलें आनी तांकां हो मान आमी दिलो. म्हणजे आमी प्राथमीक स्वरुपाक जर शाबू आसलो की बाकीच्या सगळ्यांक जे आसा न्ही तुमकां आमी ह्या प्रोजेक्टांतल्यान तुमकां आमी नमन करता. संजय बांदेकराची आमी याद करपाकच जाय. संजय बांदेकरान ज्या तरेन हे जमीन नासता तर कांय जालें नाशिल्लें. त्या वेळी सुदैवान जे आसा न्ही स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री म्हजी आशिल्ली म्हणजेच तें ती जमीन म्हजे कडेन पावली आनी त्यामुळे हांगा रवींद्र भवन जावचें त्या दृश्टिकोनांतल्यान आर्ट एंड कल्चर खात्याक आमी ती ट्रान्सफर केली आनी त्यामुळे हांव संजय बांदेकर तांचेय हांव आभार व्यक्त करतां.
त्यामुळे हो सगळो प्रोजेक्ट जावपा खातीर JSIDC माध्यमांत त्या वेळचे अधिकाऱ्यांनी आतांचे अधिकारी हरीश बाबा ताचे सबंद टीम जोशी आनी टीम ह्या सगळ्यांनी आमकां खूब मोठ्या तेका दिलो आनी त्यामुळे हो प्रोजेक्ट जो आसा तो कंप्लीट जावपाक शकलो. आर्टिकल्चराचे मंत्री डायरेक्टर जाले तांणी आमकां ती घेतली वचना. दोतोर हांव तुमकां आश्वासन दिता खंयच्याय परिस्थितीन ह्या काणकोणच्या रवींद्र भवनाची मेंटेनन्स आनी सगळे जबाबदारी आमी काणकोणकार घेतले. सरकारची मदत करप पूण आमी घेतले कारण हे आमचें एक हार्ट आसा. त्यामुळे खंयच्याच प्रकारची ह्या रवींद्र भवनाच्या बाबतींत कमतरता आमी तुमकां दाखोवन दिवची ना. ती जबाबदारी आमी घेता. की आज रवींद्र भवनाच्या उद्घाटना निमित्तान आमी रानबाजी फेस्टिवलाचें उद्घाटन केलें. म्हाका दिसता की अत्यंत आमी केमिकल वापरिल्ल्यो भाजयो आनी बाकी सगळें खाता ताचो परिणाम आसा. आनी त्यामुळे परत एकदा आमी जर सादारणशे 50-100 वर्सां ते पयलीं गेले जायत म्हणजे त्या वेळाचो मनीस आसा पूर्णपणे सुदृढ निरोगी आसतात. आनी त्यामुळे आमचे आज जशे बाजारांतल्यो खंयच्योच भाजयो ते खायनाशिल्लो म्हणजे तांकां थंयची म्हणजे एखाद्या जंगलांत आनी रिमोट भागांत आशिल्लो ताका वनज संपदा ज्या तरेन ताका मेळटली वनांतल्यो भाजयो आनी बाकी सगळें जे आसा न्ही आनी जी पिकावळ करतले पूर्णपणे 100% ऑर्गेनीक आसतली म्हणजे पाण्याक 100% गॅरंटी आसतली. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता घालपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न केलो. आनी फाटल्या वर्साक आमी तो आमचो फेस्टिवल सुरू केलो आनी फाटल्या वर्साच्या फेस्टिवलाक ज्या तरेन लोकांनी उखून धरलो म्हणजे गोंयभर ताजे चर्चेचो विशय जालो. आनी म्हणून आमचे आज बायोडायवर्सिटीचे आमचे MD प्रदीप सर मुखालम आनी आमी सगळ्यांनी ठरलें आनी आमचे मंत्री ज्या तरेन आमकां सहकार्य केलें आज ते उलोवंक ना ते पूण ताणें भरभरून आमकां मदत केली एज ए मित्र म्हणून आमचे मंत्रिमंडळाचे सहकारी म्हणून जे आसा न्ही आनी एक आमचे कडेन ह्या विशयावर ते सेन्सिटीव आनी संवेदनशील आशिल्ले. आमी हार्ड कॉपी किंवा सोशल इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आसा सॉफ्ट कॉपीच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही की लोकां सगळ्यांक फुडले काळांत प्रेझेंट करतले. आनी ताणें एक तें ज्ञान प्रिजर्व करपाचें दृश्टिकोनांतल्यान त्यो ऑर्गेनीक त्यो भाजयो 100% ऑर्गेनीक मेळट्यो ही गॅरंटी आमकां खबर आसा. आनी त्या भाज्या मदें आशिल्ले मेडिसिनल व्हॅल्यू आसा ते लोकांक पावपाक जाय. आनी ते ह्या फाटल्या दिसांक सुद्दां बारीक मोठे कितलेशेच म्हाका दिसता रानभाजी फेस्टिवल जाले. प्रत्येक शाळेंत जाले प्रत्येक गांवांत जाले बाकी सगळें एक फुडली आयली आसा. आनी म्हाका आमचो फुडलें काम दिसलें दोतोर आमी पथनाट्याच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही हे सगळे विशय आसा न्ही आमी कितल्याशा शाळांनी गेले पेडणे पर्यंत गेले काणकोणची भुरगीं आसा. म्हाका दिसता लागीं 100 शाळांमध्ये वचून आसा की रान भाजयेचे भाजयो ऑर्गेनीक भाजयो दिवपाक शकले आनी तांचीय मागणी आसा. आनी तातूंत आमच्या गांवांतल्यान 4 पयशे मेळूंक शकता. जे आज जे रोड सायडीक बसून जे आसा कितलेशेच पयशे कमयणारे आमच्यो दिसाक 1000 कमयणारी आमची भयण आमकां दिसता पडटा. आनी त्या सगळ्याच्या गजालींतल्यान आमी चर्चा करपाची आसा. आज खूब वेळ जाल्लो आसा त्यामुळे हांव सगळ्यांक मागतां ह्या रानभाजी फेस्टिवलाचो आमी आस्वाद घेवचो. सांजेचे 4-5 पर्यंत जे आसा रानभाज्यो सगळ्या प्रकारच्यो रानभाज्यो आसा तुमी खावच्यो जाय. आनी हांव सगळ्या काणकोणकारांक अभिवादन करतां म्हणजे सगळ्या प्रकारचे आमचे बरोबर आशिल्ले कार्यकर्ते विरोधी आशिल्ले लोक आसा सगळ्यांच्या खातीर अभिनंदन करता. जो विशय आमी हाडटा श्रमदान विशय आसूं दी जावं तो लोकोत्सव आसूं दी ह्या सगळ्या विशयां मध्ये आसा न्ही की काणकोणच्या जनतेन गोंयच्या जनतेन भरभरून आमकां साथ दिल्ली आसा. देशाचो विकास करप हें आमकां अभियान फुडें चलोवपाचें आसा. आनी जो एखादो मनीस आसा गुणी सर्वसंपूर्ण स्वयंपूर्ण आसत जर जायत जाल्यारच आमकां एक अत्यंत आनंददायी अशा प्रकारचे वातावरण मेळूंक शकतलें. एक सुखद अनुभव आमकां घेवपाक मेळटलो. त्यामुळे आजच्या क्षणाक तरी आमी ह्या रवींद्र भवनाच्या उद्घाटन सुवाळ्याचेर की आमी ही एक शपथ घेवया आनी काणकोणच्या विकासा खातीर आमी जे लोक आयले जे लोक आयले ना आमी अशा सगळ्या प्रकारच्या लोकांक उलो मारया आनी 2030 पर्यंत जे आसा की काणकोणचो चेहरो बरो बोलपाचो संकल्प घेवया. रवींद्र भवन काणकोणा हाज्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक आमच्या बरोबर व्यासपीठाचेर आसात आमचे गोंय राज्याचे मानाधीश सभापती श्री रमेश तवडकर. आमच्या मदीं आसात आमचे पर्यावरण मंत्री बाप्पा अलेक्स तशेंच आमदार आतल्यान म्हाजे बरोबर भारत माता की मातशें नेटान जावन एक नेटान दोनूय हात वयर करून एकदाच भारत माता की भारत माता की वंदे धन्यवाद. हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना पण एक थोडोच वेळ तुमचो घेतलो. काणकोणचो आमचो महाल एक्सप्लेन करता आसतना आज तें व्यासपीठ आमी हांगासर मेळोवन दिलां. हांव समेस्त सगळ्या कलाकार जे जावन गेले आनी हाज्या फुडें जे कलाकार घडटले तांच्या खातीर आयचें हें आमचें रवींद्र भवन लोकार्पण करता. रवींद्र भवन लोकार्पण करता आसतना हांव 2-3 गजाली मुद्दामून मेन्शन करता. बाय सारा नायक गांवकर ह्या कावन्सिलांत आनी काणकोणकारांनी आमकां जी रिक्वेस्ट केल्या
की बाब संजय बांदेकर माजी मंत्री माजी आमदार हांच्यांनी ही जागा ऑक्युपाय केली. प्रत्येक फावटी संजय बांदेकर हे दिसचे जेणे करून तांच्यांनी ही जमीन एक्वायर केल्ली. तांचें योगदान हे काणकोणच्या विकासात आसा हे सगळी याद दवरचें. आनी हे सगळें सांगता आसतना आनी एक गजाल हांव मुद्दामून आज घोशीत करता. गोंयची धूव लता मंगेशकर हांचें देहांत जालें आनी ताच्या उपरांत तांच्या नांवांत एकूय बी कला अंगण नाशिल्लें. गोंयकारांक दिसता की वेगवेगळ्या महाराष्ट्रांत आसतले देशभर आसतले लता मंगेशकरांच्या नांवांत निर्माण जावचे. संजय बांदेकारा सारखे अशेच सोशल वर्कर आणि कलाकार ह्या दोन्ही हातूंतल्यान तयार जावचे होच सरकाराचो ध्येय आसा, होच सरकाराचो उद्देश आसा. म्हाका मना पासून खोस भोगता की ज्या पद्दतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर ज्या पद्दतीचे हांगासर थोडोसो उशीर लागलो त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. बट ज्या आमी खूब पयलीं बांदलेले म्हटल्या उपरांत ते फाटीं आहा. आतां हांव हरिशाक सांगतालो मातशें आमचें कितें जातालें अपग्रेड कर म्हणून. कारण इतक्या खूब बऱ्या पद्दतीचे तुमकां तेंच्यांनी ऑडिटोरियम आसतलो, म्हणजे ताच्या उपरांत ग्रीन रूम, क्लासरूम, तालुका लायब्ररीज, डॉर्मेटरीज, कॅफेटेरिया, एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसीस अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचो 8,000 स्क्वेअर मिटर एरियेत 10,000चो बिल्डअप करून तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हांगासर केलां. आनी हे सगळें करता आसतना सगळ्यांत चड कश्ट जर कोणी काडले आसत जाल्यार आमचो जोशी आमचो मॅनेजर आनी बाकीचे आमचे सगळे GSIDCचे सगळे स्टाफ ताका पणजेच्यान हांगा येवचें पडटालें. तुमी विचार करात आयज घरा कडल्यान म्हाका येवपाकूय 1.5 वर लागला. एस्कॉर्ट आनी पायलट आसतना म्हणजे तांकां येवपाक 2.5 वरां तरी लागतालीं पणजेच्यान. कंटिन्युअसली एफर्ट्स घालून म्हणजे कोविडाच्या पिरियडांतल्यान बाकी सगळे त्या खातीर GSIDC खातीर बऱ्योच ताळयो मारात. ह्या प्रोजेक्टाची कॉस्ट ह्या प्रोजेक्टाची पाकूय जावचो. हाजो उपयोग इनोव्हेशन आनी स्टार्टअप ज्याच्या बाबतीत जे घडटले ते काणकोण आनी पुराय परिसरांतले तेय भुरगे हांगासर येवचे. हाजो उपयोग रिसर्च हाज्या खातीरच जावचो. हांव हें सांगता आसतना हांव एक स्टेप फुडें वचून सांगता. आज आमी 21व्या सेंचुरींत आसा आनी तातूंत प्रत्येक हाजो उपयोग जो आसा पळय रमेश तवडकर सर हांच्यांनी पुराय हांगासली हायस्कूल्स आसतली, कॉलेज आसतली, हाय सेकंडरी आसतली, हांकां सगळ्यांक घेवन अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे इनोवेटीव कार्यक्रम तांकां केन्नाच दिसचें न्ही की पणजे पासून आमी पयस आसात, पणजे पासून आमी तुटलेले आसात. ना, जेन्ना आमकां व्हर्च्युअली आमकां तेंच्या कडेन उलोवपाचें आसतलें तेन्ना आमी स्क्रिनींग घातलेली आसा. व्हर्च्युअली तुमचे कडेन मंगेशकर कला अंगण आसतलें. म्हणून हांवें म्हटलां की हाजो उपयोग जितक्या खूब बऱ्या पद्दतीन तुमी करतले तितको उपयोग जो आसा पळय न्ही हो आमकां तेजो रिफंड येतले. सदांच आमी म्हणटा इतली इन्वेस्टमेंट आमी कित्याक केल्या, इतली इन्वेस्टमेंट आमी केल्या फुडल्या 25 वर्सां 50 वर्सांचो विचार करून. जेन्ना एखादो कलाकार हांगासल्यान घडटलो, एखादो सायंटिस्ट हांगासल्यान घडटलो, 4 स्टार्टअप हांगासल्यान करतले आनी 4 इनोव्हेशन क्षेत्रांत जेन्ना आमचे भुरगे वयतले तेन्ना आमचे कला वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या सगळ्या लोकांक घेवन तुमी हाजो विकास जो आसा काणकोणांतलो विकास अशा पद्दतीन करचो. आयच्या सुवाळ्यात हांव चड वेळ उलयतना आनी 4-5 मिनटांत तुमची घेतलो. हें सांगता आसतना आज रानभाजी महोत्सव तुमी हांगासर आयोजन केलो. शेतकऱ्यांक सेल्फ हेल्प ग्रूप हांकां एक पद्दतीची ओळख जेका आमी म्हणटा की वेगवेगळ्या हांवें सकयल म्हणजे आमच्या पार्किंग एरियांत वचून जेन्ना पळयलें की आमची एक भयण म्हणजे खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन करताली, खूब बऱ्या पद्दतीन जीव ओतून तेणी ती भाजी केल्ली, तेणी ती टेस्ट हाडलेली, तिका वेगवेगळे हांव तांचेंय कौतूक करता. तांच्याय खातीर एकदां नेटान सगळ्यांनी ताळयो मारपाची गरज आसा. हांव तर मुद्दामून सांगता जेणी सकयल येवं ना तांच्या प्रत्येकाच्या स्टॉलाचेर, पण हांव खावपाकूय शकतालो पण बेगीन या म्हटल्यार हांव फास्ट आयलो. पण खरोखरूच सांगता प्रत्येक स्कुलाचें प्रेजेंटेशन हें एका फुडलें एक प्रेजेंटेशन आशिल्लें. तांच्यांनी तेज्या म्हणजे व्हॅल्यू सहीत ताजे सायंटिफीक नांवा सहीत तितून न्युट्रियंट कितें आसा, ताजो मेडिसिनल व्हॅल्यू कितें आनी कितल्या बऱ्या पद्दतीन त्या खातीर नेटान परत एकदां त्या सगळ्या चाळीच्या ताळयो वाजयात. कोणाक खंयचें प्रायज मेळटलें, कितें प्रायज मेळटलें हेका म्हत्वाचें ना, पण आमी ग्रूप म्हणून एकच संवय आसा. हे तेंच्या कला आत्मसात आसा तांकां. फक्त आमकां ट्रेन करपाक जाय त्या थोड्याशा टिचरां खातीरूय बी. आमकां एखादी वाट दाखोवपाक जाय आसत जाल्यार त्या टिचराकूय बी ऑलरेडी म्हजे डायरेक्टर ऑफ द हायर एड्युकेशन सेक्रेटरी एड्युकेशन हांच्यानी आमी ऑलरेडी टायअप केला बेंगलोर रिसर्च एंड इन्स्टिट्यूट्स हांच्या बरोबर. काही आमचे टिचर्स हे ऑलरेडी ट्रेनींग घेवनूय आयले आनी जे ट्रेनींग घेवन आयल्या आमी इतक्याच खातीर पास आउट जो भुरगो जाता एखादें ग्रॅज्युएशन करून एखादो इंजिनियरींग प्रोफेशनल कॉलेजींतल्यान किंवा एखादें BA BCom BBA आर्ट्स ह्या हातूंतल्यान तो प्रत्येक भुरगो जो आसा तो घरा कडेन उरचो न्ही. तो घरा कडेन उरचो न्ही, एक
तर आता नाविन्यपूर्ण आम्ही अप्रेंटिसशिपनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियन इंटर्नशिप सुरुवात केल्या, तितून तो जॉईन जावचो किंवा त्यांनी आपलो स्वताचो स्टार्टअप किंवा स्वताचो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तांणी सुरू करचो किंवा हांव म्हणटा की कॉम्पिटिटीव एग्जामी खातीर तांणी तयारी करची. हांगा लायब्ररी जेन्ना आमी सुरू करता, लायब्ररी जेन्ना हांगा आसा तेन्ना आज आमी पळयताले की बऱ्याचशा जाणां कडेन जेन्ना ग्रॅज्युएट भुरग्यांक विचारता की पब्लीक सर्वीस कमिशन म्हणजे कितें, तूं एग्जामीक बसला काय कितें, ना म्हाका खबरूच ना म्हणटा. म्हणजे लॉ ग्रॅज्युएट आनी इंजिनियरींग जाल्ल्याय भुरग्यांक जेन्ना गोवा पब्लीक सर्वीस बस करून ही स्थिती MSc जाल्ल्या लोकांची आसा. मागीर तुमी विचार करात ग्रॅज्युएट जाल्ल्यांचें कितें जातलें. म्हणून हांवें म्हटलां की आज आमकां गरज आसा आमकां कॉम्पिटिटीव एग्जामीची तयारी जे म्हज्या डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशनान सुरवात केल्या. ऑलरेडी कॉलेज लेवलाचेर आमी दिता, बट ते गांव पातळीचेर गांवांतले एखादे आमचे ट्रायबल भुरगे, कालची गजाल सांगता ते म्हाज्याच मतदारसंघांतले ट्रायबल भुरग्यांक 78% इन MSc पडटा आनी ताका JSO पोस्ट जो येता ज्युनियर स्केल एग्जाम हो ताका खबर ना किंवा ते बसना एग्जामी. ह्याय परिसरात अशाच पद्दतीचे आसतले. आमी इन्स्टिट्यूट गरज आसा, आमकां आयडेंटिफाय करपाची गरज आसा, आमकां ते कनेक्ट करपाची गरज आसा. आनी एक काम म्हाका दिसता इन्स्टिट्यूशन्स खूब बऱ्या पद्दतीन करपाक शकता, कारण तांच्या कडेन खूब मोठ्या प्रमाणात खरें पळोवंक वचत जाल्यार सरकारान ऑलरेडी स्टाफ दिल्लो आसा, तो स्टाफ युटिलायज करपाची गरज आसा. आज आपण नवीन मिनिस्ट्री सुरवात केल्या उपरांत हांव स्किलिंग, रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग हाजेर हांव बेश्टो उलयना. आमच्या प्रत्येक ITआंतल्यान आमी नवीन कोर्सीस सुरवात केले. आतां रिसेंटली सुरवात केल्लो हॉस्पिटॅलिटी कोर्स आसा. त्या हॉस्पिटॅलिटी कोर्साच्या मार्फत आमी 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग ताका फक्त आमी ITआंत दिता. 6 म्हयने वी हॅव टायप विथ द ताज ग्रुप ऑफ हॉटेल्स. 6 म्हयन्यांनी ताका ताज ग्रुप ऑफ हॉटेल्स वीथ एप्रेंटिसशीप म्हणजे स्टायफंड दिवन एका वर्साचो कोर्स कंप्लीट जालो काय ताज टायप ताका फुडले जॉब जो आसा पळय हो ताजूच घेता. इट इज नॉट ओन्ली द रूम बॉय आनी येते, इट इज फ्रंट ऑफिस आसतलो, कॉम्प्युटर ऑपरेटर आसतलो, रेस्ट ऑल जॉब हे जे हॉस्पिटॅलिटींतले जे आसा पळय बऱ्याच जाणां हॉस्पिटॅलिटी म्हटल्या उपरांत आमी डिश वॉशर जावं काय म्हणून विचार करतात. ना, फक्त हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्री कडेन पळयता आसतना तुमी दुय्यम नदरेंतल्यान पळोवं नाकात. आज म्हणजे खूब वेल एक्सपिरियन्स्ड भुरगे जे आसा पळय हे अदरवायज जाता कितें बाकी सगळी कडेन फ्री ऑफ कॉस्ट चड दीस उरची ना, ऑलमोस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट तुमी लायता पळय न्ही तुमकां 0 इन्वेस्टमेंट आनी तेज्या उपरांत हांव सांगता तुमकां 3 वर्साच्या उपरांत तुमकां 0 बील हें येतलें. तुमी इनिशिएटिव्स घेयात की म्हणजे सोलार PM सूर्य घर योजना ही इम्प्लिमेंट करपाची, लावपाची. आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आमी ऑनलायन रजिस्ट्रेशन सुरवात केलां. जो आतां रजिस्ट्रेशन करता ताज्या घरा कडेन येवन आमी PM सूर्य घर योजना लायतले. हें हांवें कित्याक सांगलें, आमी ग्रीन जॉब्सचेर उलयता. आमी जेन्ना म्हणटा की गोंय ग्रीन आसा, ते ग्रीन जॉब क्रिएट करपा खातीर सोलार एनर्जी आसतली, हायड्रो एनर्जीच्या फुडारा कडेन लिंक करता. प्रत्येक गोंयांत इतक्या मोठ्या प्रमाणात जितकी इन्वेस्टमेंट जाता हाजो सगळो लिंक आमी अगेन वी आर आस्किंग फॉर द फ्युचर ऑफ द स्टुडंट हांवें म्हटलां. म्हणून बरेचशे जाण जे ग्रीन प्रोजेक्ट गोंयांत येतात ताका विरोध करता आसतना आमकां पळोवपाक मेळटात. वेगवेगळे प्रोजेक्ट आसतले आनी हे ग्रीन प्रोजेक्ट असले आसत जाल्यार उदरगत केन्ना जातली, भुरग्यांचो फुडार केन्ना घडटलो. गोंयांत जेन्ना बरी इन्वेस्टमेंट येतली तेन्नाच फुडार घडटलो. ते दीस फाटीं पडले की गोंयांतल्या एखाद्या मनशाक बोटीर वयचो पडटालो. 2-2 वर्सां 3-3 वर्सां बोटी वयल्यान तो बाबडो घरा येता. सपोर्टाची गरज आसा. आमकां तो दिसतलें भायर थंय खंय तरी रावतले आनी गोंयच्या विशयाचेर उलयतले. गोंयांत कितें जाय आनी गोंयांत कशा पद्दतीची उदरगत करपाक जाय ही आमकां खबर आसा. गोंयच्या उदरगती खातीर आमी हांगासर आसा. म्हणून हांव परत एकदा समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता, समेस्त काणकोणकारांक आव्हान करता, काणकोणाचो विकास हो बाब रमेश तवडकर हाचो ध्यास आसा. तो कंटिन्युअसली वेगवेगळ्या मार्गात वेगवेगळ्या पद्दतीचो विकास करपा खातीर सातत्यात प्रयत्न करता. मागीर तेच्या खातीर आमी जें म्हटलां माननीय मोदीजींचें स्वप्न आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय, हे स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना तेंचें स्वयंपूर्ण काणकोण जावचें होय बी विचार आसा. तांच्यांनी विशय जो मांडला की हय काणकोणा सारकिल्या जर ग्रामीण दुर्गम भागात एखादो फिल्म सिटीचो जर प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार आयजूय सांगता हांव फिल्म सिटीच्या प्रोजेक्टाच्या मार्फत सहजरित्या 500+ एम्प्लॉयमेंट हे इनिशियल स्टेजीचेर सुरवात जातली. इनिशियल स्टेजीचेर वीच इज अगेन द ग्रीन जॉब. प्रत्येका खातीर आशिल्लो ग्रीन जॉब, खंयसरूच पोल्युशन ना, गाडी मात्रय पोल्युशन ना. आनी ह्या प्रोजेक्टाक जर आमी सपोर्ट केलो नासत जाल्यार आमी भुरग्यांचो आनी हें सगळें आसतना काणकोणकाराक पणजे रावून वयचो पडचो न्ही, काणकोणकाराक मडगांव रावून वयचो पडचो न्ही, किंवा एखाद्या काणकोणकाराक बोटिरूय वयचो पडचो न्ही. ताका सगळ्यो एवेलेबिलिटीज काणकोणान जर मेळ्ळो
आनी जर बरो पगार ताका काणकोणांत जर मेळपाक लागलो आसत जाल्यार तोय खूश आसतलो. म्हज्या काणकोण तालुक्यांत म्हाका रावपाची संद मेळटा, ताका जॉबाची संद हांगा मेळटा. ह्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आमकां गांवागांवांत क्रिएट करपाची गरज आसा. म्हणून हांव समेस्त काणकोणकारांक उलो मारता की अशा पद्दतीचे प्रोजेक्ट विरोध करपाक जाय म्हणून विरोध करूं नाकात. बींग म्हणजे पॉलिटिकली आसतले, थोड्या जाणांक काही विशय फक्त पॉलिटिसायज करपाचे आसता. राजकारणा खातीर विरोध करूं नाकात. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा, एखादो जर डिसिजन बरें आसत जाल्यार ताचें समर्थनय करात. लोक ठरयतले फाल्यां कितें करपाचें तें. पण हें खूब बऱ्या पद्दतीचें आजुनूय बी आमी म्हणटा की विकसीत भारत विकसीत गोंय 2047 हें स्वप्न पळयता आसतना गोंयचें व्हिजन मुखार दवरून आमी काम करता. आनी हें व्हिजन मुखार दवरून आसतना माननीय मोदीजींचें विकसीत भारताचें व्हिजन पुराय करता आसतना गोंय खंयसरूच फाटीं उरचें न्ही हो आमचो संकल्प आसा. आनी तोच संकल्प पुराय करपा खातीर प्रत्येक क्षेत्रांत म्हणजे जशें आमी म्हणटा की प्रत्येक क्षेत्रांत माननीय मोदीजी जी स्टेप घेता की देशाचो विकास जावपाक, त्या प्रत्येक क्षेत्रांत गोंय फुडें कशें वतलें. जावं ती नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी आसतली, जावं तें एग्रीकल्चर आसतलें, जावं तें फिशिकल्चर आसतलें, जावं तें स्टार्टअप आसतलें, जावं तो रिसर्च आसतलो. ह्या प्रत्येक क्षेत्रांत गोंयांतलो भुरगो कसो फुडें वयतलो हाजो सातत्यात आमी विकास करता.